कावरे पिर्ला फामील 45 दीस काळखात विजयान केलो इश्यू. वीज मंत्री म्हणटा फाल्यां मेरेन लायट इंजिनियराचेर एक्शन. मजगती 4 फ्लॅट आशिल्लो हावजिंग बोर्डाचो इंजिनियर घरा. नावशेच्या मरिना आड विधानसभेत आवाज. मंत्री म्हणटा अजून निर्णय ना. एमपीटीन जमनीचो मालकी हक्क नासतना केली लीज एग्रीमेंट. सरकार मालकी तपासतलो. हुवारात शेता भाटा कुसली. 2 म्हयन्या भितर लुकसाण भरपाय. मुख्यमंत्र्याचे उतर. आमदार म्हणटा लुकसाणी प्रमाण भरपाय दियात, भरपाय वाडयात. शेता भाटा काबार. अरिश्ट वेवस्थापनाच्या अलर्टाचेर एक्शन ना. बोट पीडब्ल्यूडीचेर मुरगांवा राखणे वण्टीचें काम हुमकळ्ळा. बाबूश म्हणटा फंड ना. केंद्राचो फंड सामग्रीक गेलो. घरा मोडिल्ल्यांक 2 लाख. गोंयभर पावसाची धुमशणां चालूच. आजूय रेड अलर्ट. 23 मेरेन ऑरेंज. सिजनल पावसान जुलयातूच 96 इंच पार. सरासरी परस 57% मायज. जुलयात 1000भर झाडां आडवी. पंचायत वाठारांनी स्वच्छ भारताचे 12 रस्त्या कुशीक भौशीक सुवातींनी कोयर वडयतल्यांक शिटकावणी. वडयतल्या गाडयेचे खंय परमीट रद्द. मुख्यमंत्री उलयलो. गोंयभरच्या स्क्रॅप यार्डांक 6 म्हयन्या भितर नोंद सक्तीची. रजिस्ट्रेशन ऑनलायन सुरू करतले. 15 ऑगस्टा पयलीं रजिस्ट्रेशन सुरू जातलें. मुख्यमंत्री उलयलो. मुंबयची 2 पर्यटक प्रकाश दोशी आनी हर्षदा दोशी कांदोळे दर्यात बुडली. एकले बायल पर्यटकाक लोकांनी केली साल्वार. जनमत कौल दिसा फुडल्या वर्सा सावन सरकार सरकारी सुवाळो म्हूण मनयतलो. काँग्रेसीच्या मागणेचेर मुख्यमंत्र्याचें उतर. म्हाड्डोळा बागवाड्यार रामदास नायकाच्या घरार गुलमोहर पडलो. रामदास नायक आनी ताची घरकान्न जखमी. हॉस्पिटलांत ॲडमीट. 4 ते 5 लाखाचें लुकसाण. राज्य वेंचणूक आयोगाचो नवो आयुक्त म्हूण निवृत्त IAS अधिकारी दौलत हवालदाराची नेमणूक. मंत्रिमंडळ बसकेत प्रस्ताव. मद्रास हायकोर्टान केंद्र सरकाराक काडली नोटीस. 3 नव्या क्रिमिनल कायद्या आड डीएमकेन घाल्ली याचिका. केंद्राक जाप दिवंक 4 सप्तकाची मुजत. बांगलादेशात जॉब कोटाक लागून आंदोलन. थंयच्या भारतीय नागरिकांनी गरजे भायर भायर सरचें न्ही. ढाकाच्या भारतीय उच्च आयोगाची ॲडवायझरी. हिंसाचारात 39 सोंपले. येता ते अर्थसंकल्पीय संसद अधिवेशनात केंद्र सरकार 6 नवी विधेयकां हाडटलो. 22 जुलया सावन अधिवेशन सुरू. 12 ऑगस्ट मेरेन अधिवेशन. 23 तारखेर अर्थसंकल्प. बिहाराचो मुख्यमंत्री नितीशा उपरांत लोजपाच्या पासवानाचो युपी सरकाराच्या कावन यात्रेकरू खातीर खाणा जेवणाच्या दुकानांनी धर्मा प्रमाण चिन्हकरण करूंक विरोध. संवसारभर मायक्रोसॉफ्टाचे computer, laptop, blue screen app थेटाचे बळी. सायबर सुरक्षा कंपनी क्रावड स्ट्रायकाचे अपडेटी उपरांत विंडोजावेले सिस्टम क्रॅश. फ्लायटी बँकांचेर परिणाम. कळंगुटे हॉटेलात चलपी फेक कॉल सेंटराचेर क्रायम ब्रांचीची धाड. 7 जाणांक उखल्ले. बँकेचे अधिकारी, सरकारी अधिकारी सांगून US सिटीजनांक लुट्टाले. गाडयेच्या फुडल्या आरशार फास्टॅग लावंक नाशिल्ल्यांक डबल टोल फारीक करचो पडटलो. NHIन काडला आदेश. सध्या 8 कोटी वयर लोक वापरतात फास्टॅग. पाकिस्तानात ओसामा बिन लादेनाचो लागींचो साथीदार आशिल्लो अल कैदाच्या आतंकवाद्याक अटक. अमीन अल हक पुलिसांच्या ताब्यात. दिल्ली सावन सॅन फ्रांसिस्को वचपी एअर इंडिया फ्लायट तांत्रिक बिघाडाक लागून डायव्हर्ट केली रशियेक. एअर इंडियान मुंबयच्यान धाडली रिलीफ फ्लायट.